हाय गाईस, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशा आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही बरे असतले. टाइम सारखी 10 जाला एक्झॅक्ट. आयज आत्ता शीत करपा दवरले आसा. तूं म्हणटली इतले बेगीन गाय आयज बेगीन कित्याक म्हादी आहा न्हू तो पणजे वचपाक तेगे स्टुडंटाची टुराची फायल घेवन. सो तणपारला आपूण जेवन वयता तणपारलो आनी तो आयज बेगीन येतलो. 11 बी आफ्टर रिसेस येता म्हणून सांगलें तेणी. ऑलरेडी तेणी काल तेगे हेडमास्टरा कडल्यान परमिशन घेतलेली. सो तो तेका जेवन वचपा जाय न्हू, तेजे खातीर आयज बेगीन करपा दवरलें हांवें शीत. आनीक ऑलरेडी कडी केली आसा, सकाळ फुडें केल्लें हांवें चण्या कडी. सो आतां तो येता म्हणल्यार बाकी सगळें काम करून घेता. कपडे बी धुतले, सगळें ऑलमोस्ट सगळें काम जालें म्हगेलें. एक व्हिडिओ एडिटींग करपा आसा आनीक शूट करपा आहा. सो शिस्तगा पळयता शिजले नंतर सगळें काम करता म्हणून. एक पाटी हांव व्हिडिओ शूट करपा बसलें न्हू, मागीर भायर किचनांतलें हांव कांय पळयना. सो पयलीं चिंतलें ही शीत शिजून काडया म्हणून आनी मागीर सगळें काम करया. नाजाल्यार आतां पळय हांवें लेट केलो, म्हादेवा बी लेट जातलो वचपा खातीर. ताका मागीर बेगीन पावपाक जाय न्हू घरा कडेन आनी अशें येतलो. सो तुमकां बी आनी मातशें मेळटा. कौन आया भाई? डायरेक्ट थिंग वयता मग किचना. कितें आसा गा बाबा? चावी घेतली? हां, सकाळ घे नाखून गेलो. रेनकोट घ्या भायर आतां. बाय. सो आतां हांव एकलें उरलें. आतां मागीर जेवतलें. मागीर जेवन गेलो मागीर 2 बी जेवता आनी मागीर वयता ट्युशन घेवपाक. लायट ही बंद करता. तेणे ऑन केलें न्हू रेडी जावपा खातीर. हांव बेजार येतलो. तो नासल्यार न्हू घरा कडेन बेजार येता. आतां ना टायम इतले 5:45 जाले दिसता. आतां हांव वयता घरा कडेन. छत्री हाडना, परत वयता छत्री हाडपाक. एक पयस छत्री मेळ्ळेली. ओदर दनपार येता आसतना बी तशें जालेलें. ना छत्री घेनाकून सकाळ देंवलें. म्हाका याद येयली छत्री व्हरपा जाय म्हूण. रेनकोट आयज हाडना चलत येयलें न्हू हांव तेजे खातीर. आतां बी चलत वचपाचें. मादी मावशेगेर गेलो आयज एकलोच. फर्स्ट टायम तो एकलो मावशेगेर गेला. पळया मावशेगेर सांग कितें खावपाक घेवन येता तो आनी मावशी कितें खावपाक दिता ती. आनी तो मावशेगेर ना सरप्रायजच केला. मावशे बी खबर ना तो येता म्हण. आनी हांवें फोन केला मावशेक की म्हादें येवपास म्हण. पळया ताका मेळटा का ना ती. तुवें चिंतनाका म्हादें आपल्या मावशेगेर गेलो म्हण कळ्ळें. म्हादें मागे मावशेगेर गेला. आयज तितली गाडी ना रस्त्याचेर. कित्याक आयज समर न्हू, ओन्ली समराक ना रस्त्याचेर खूब गाडी येता आनी ते इतली फास्ट वयताय खबर गाडयो. सो काल हांव ना हांव भिवून गेलां गाडयेर. सारकी रस्त्या सायडीच्यान गेलें आनी रुमार वचून मेळटा. सामकी पिशी भरून हाड मगो. मावशेन बरें खावपाक धाडलें ते. मावशेन बरें खावपाक धाडलें. मागीर मावशेन कितें खावंक धाडलें. एक्सचेंज ऑफर. आनी ती केळी बी अशें दिल्या.
पळय कितले एप्पल जाले ते ह्या पिशा मावशेन दिलेली पिशी आनी म्हाज्यान हाडले दिसता सगळे आतां केळे खाता हांव येवन ना न्हिदलें तेजे तेवदोसा तुमकां तोंड दाखयना जाल्यार हांव जाम चलत वचून चलत यें खायनाच दिसना केळें कित्याक हांव थिंगसान मम्मी थिंगसान ना 2 तवशाची भाकरी खावन येयल्ले अजून पोट भरलें आसा आसूं खायना मागीर मेळटा थोड्यांनी न्हांवून बी अजून न्हांवला बी कांय ना गायस आतां टायम 11:15 म्हाजे येवन ना ते खुबशे काम करपा आसलें आयज तो पणजी केल्लो लेट पावलो न्हू पावलोलो 8:30 ना 7:45 पावलो सो ते काम आसलें तेगेलें ते कंप्लीट केलें तेणें आनी करता करता 8:15 जालें भरपूर शॉर्ट आसलो आय होप तुमकां लायक जालो आसतलो आनी आतां हांव ना परत न्हिदता कित्याक म्हाका सकाळ फुडें बेगीन उठपाक जाय म्हण सो हिंगा एंड करता बाय आनी तुमी मागीर चॅनलान ना सबस्क्रायब करून आसात ओके आनी सपोज सबस्क्रायब केलें जाल्यार सबस्क्रायब केला आनी तुमी व्हिडिओ पळयले नंतर व्हिडिओक लायक करून आसात ओके